Praise God. You know, the Lord whom we serve loves us so much that He showed His love, that the Bible says even when we were His enemies, He chose to come down, emptying His glory, taking a form of a servant and taking our place on the cross to save you and me. पळयात आमचो देव कितलो मोगाळ. आमी ताचे दुस्मान जावनूय कशे दुस्मान जाले, ताचे उतर मोडून पातकांत जिवन आमी ताचे दुस्मान जाले. आनी दुस्मान आसोनूय आमचो देव आमचो मोग कोत्ता आनी म्हणटा हांव म्हज्या दुस्मानाक म्हजे इश्ट कोत्तलो. Hallelujah. He loves us unconditionally. तो आमकां कांयच भेदभाव करिनासतना, कसलेंच गुन्यांव दवरिनासतना आमचो मोग कोत्ता. And the day we come to understand that God loves us, our whole life begins to change. आनी ज्या दिसा जाका कोणाक कळटा देवाचो मोग आमचे सवय कितलो व्हडतो, तो जिवीत आदले भाशेन उरोना, जिवीत आमचें बदलता जाका कळटा देवाचो मोग. Every time a person gets into fear, जितलेय फावटी आमी भिरांतेन सांपडटा, every time a person gets worried, जितलेय फावटी आमी चिंतनाच्या भारान भोगता, it is because you are doubting His love. Because you are doubting His love. कित्याक लागून आमी भियेतात ओ चिंतनाच्या भारान रावतात, कित्याक आमी देवाचेर दुबाव धरतात अशें मागीर कळटा. You are doubting His love. ताच्या मोगाचेर आमकां दुबाव आसा. The day you stop doubting His love, there is no fear. ज्या दिसा आमी देवाच्या मोगा बद्दल दुबाव नात तेन्ना आनी भिरांत आसची ना. Because Bible teaches us perfect love cast out all fear. कित्याक पवित्र पुस्तकार बरयलोलें मेवता की पूर्ण मोग, संपूर्ण मोग सगळी भिरांत काडून उडयता. It's every time you fall and disobey God, it's because of you not trusting His love. कित्याक लागून आमी देवाचें उतर स्वत मानिनात, मानून घेनात, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोनात, कित्याक आमकां ताचेर दुबाव आसता, दुबाव लागता. देव कोत्तलो, देव करेन दितलो. You know when somebody comes and helps you, जेन्ना कोणूय येवन तुका आदार कोत्ता, somebody comes and solves your problem, जेन्ना कोणूय येवन तुका तुजे चूक ओ तुजे त्रासांतलो तुका मेकळो कोत्ता, the whole day you will be talking about that person, thinking about that person, and you long to have friendship with that person. आमी पत्तून ताच्योच खबरो कोत्ता जाणें आमकां त्रासांतलो सोडयला, आनी आमी रावता तो मनशाक केन्ना तरी पत्तून मेवतलो, तो पत्तून येतलो, म्हजेशी उलयतलो. We always want to have intimate relationship with that person. आमकां सदांच जाय ताचेशी संबंद जोडलेलो असल्या मनशाची जो आमकां प्रश्नाक सुटावे दिता. But if we really think for a moment that we were all destined to go to hell, and this person stood there and blocked the way of hell for us and turned us around and became a bridge from earth to heaven, how much more we got to love this person who has set us free. Come on. जरी तर आमी आमच्या जिवितांत चिंतून पळयल्यार आमी सगळीं पातकांत बुडोवन आसलीं, आमी सगळीं देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोन आसलीं, म्हणटकूच आमची वाट आमी हूंय तांकतालेत इफेर्नाचे वाटेंत आमी सांपडलोले. पूण जेन्ना जेजूचें उतर आमकां मेवलें आनी कळलें की जेजून तर आमी सोमी आनी दोनी म्हूण मानून कोत्ता, त्या दिसा आमची वाट जेजू बदलता. इफेर्नांत जी आमी वचपाची ती आमकां स्वर्गीच्या राजार, सो संवसारांत सान स्वर्गार कशें वचपाक तो आमकां एक पूल जाता, ब्रिज. You know, our love for one another is based on the other person's performance. आमचो मोग एकामेका सवें फकत एकामेकाच्या दिवपा घेवपाचेर आसा. If the other person's performance is according to what I am pleased, I love that person. आमी फकत तूं कितें कोत्ता तें म्हाका बरें दिसल्यारूच हांव तुजो मोग कोत्तलो.
But look at Jesus. पूण जेजूचेर नदर Look मारूया, at our God. आमच्या देवाचेर नदर The मारूया. Bible says even when we were rebellious, rebelling against Him, He still loved us unconditionally, and He continues to love us unconditionally for all eternity. Hallelujah. पवित्र पुस्तकाचेर अशें बरयलेलें मेवता की आमी मनीस आख्खे मनशाकूळ जोरी देवाचेर कल्पून आसले, देवाचेर आड उतराचेर आड चलताले, देवाचें उतर मोडटाले, देवाचें उतर सांबाळून दवरिनासले, तरूय आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा देव मनशाचो मोग कोत्तालो आनी देव मनशाचो आजून लेगीत मोग करीत आसा. ताचे गुन्यांव पळयना, ताच्यो चुकी पळयना, ताचें पातक पळयना. How do you feel when somebody in your relation deposits a huge amount in your name in the bank? कितें तुका भोगतलें जोरी तर एका मनशान तुजे बँकांत अकस्मात जायते दुडू घातले, कितें तुका Made lots and lots of deposit in your life. तुज्या जिवितांत ताणें जायतें बरें करून दवरलेलें आसा. And this person deposited in your name when you did not even know him. आनी हो मनीस तुका वळखना आनी वळखनासतना लेगीत तुज्या जिवितांत You don't know this person. तूं ह्या मनशाक वळखना, पूण तो तुज्या जिवितांत येता आनी तुका तुजे बँक बोत्ता, तुका जिवितांत तुका घर आनी कितें मोठो कितें जाय तितलें दर तूं दिता. What would you think about this person? जाल्यार तुका कसलो संबंद लागतलो ह्या मनशाचो? I can tell you when the husband brings a beautiful ring or something precious to his wife, the wife says, I love you. आमी म्हणटा जेन्ना आमकां आमचे बायलेक कितेंय दितात, एक मुदी भांगाराची वो कितेंय धाकटीशी वस्त, जाल्यार बायल खुशाल बरी जाता एक धाकटेशे वस्तूक लागून आनी रोखडीच उद्गारता, हांव तुजो मोग कोत्ता. But this person has deposited everything that we ever need in our life. He has deposited in your account. पूण ह्या घोवा भाशेन एक धाकटें किस्कूट घेवन बायलेक दिता ते भाशेन न्हय, एक मुदी दिता ते भाशेन न्हय, पूण ह्या देवान आमकां जें कितें गरजेक सगळें जाय आसलें तितलें आमच्या भितर घातलें, आमकां करून दिलें. Just read that. Let me just show you how much our God loves us. वाचूया आनी पळोवया बरयलोलें आसा तें कितलो आमचो देव मोग कोत्ता तो. 1 Peter 2 and verse number 3. Two Peter, sorry, my mistake. 2 Peter chapter 1 verse 3. His divine power will give us everything that our life has given us. His divine power will give us. We have been studying about two kinds of faith from the last 2 days, and we understood that there is a faith that comes through our senses, and there is a faith that comes through the Word of God. And here is God speaking to every person seated here. His divine power has, not will, has, say that has, say that again, has given unto us, not some, given unto us all things. All things. Not some things, all things. not some things, All things. all things that pertains to life and godliness. You know what that scripture says? Anything and everything that you will ever need in your life to live a godly life, a life that is pleasing to you, my friend, everything has been deposited in your account. Hallelujah. You know, if somebody had to get healed, everybody would have clapped for one healing. Here he's saying healing is deposited, deliverance is deposited, protection is deposited, prosperity is deposited, love, joy, peace, eternal life, everything has been deposited in your account. दुसरी पेद्रूची चीट पयलो आवेसूर तिसरी वळ
2220 2220 पेज नंबर. क्रिस्तान आपले व्हड ते दिव्य पदवेन फावो ते परी आमी जिवंक आनी ताची भक्ती करूंक सगळे गरजेक जाय तितलें आमकां दिलां. हालेलुया. दिला की दितालो. He will give. Now tell me honestly, what do you think all the time God is going to give me? God is going to give me healing. God is going to give me deliverance. God is going to give me protection. God is going to give me prosperity. But look at God. He's saying, child, my love for you is not depending when you ask, I will give you. My love for you is before you know me, I died for you. I took that punishment that you deserved, and I earned reward because of my obedience, and that reward that I earned because of my obedience, I give to you. I have given it to you as a gift from me. सो पवित्र पुस्तकार कितें मेवता? देव क्रिस्ता उद्देशी आमकां दितलो म्हणटा वो दिला म्हणटा, थोडेंच वो सगळें म्हणटा. आमी म्हणटा पेकोवणीच तरी कोणूय जालो, आमचो कोणूय दुयेंत आसलो, व्हीलचेराचेर आसलो, अंथरुणार आसलो, अकस्मात रितीराक येवन तो धांवता, चलता, भोंवता, बरो जालो म्हणटून आमी इतली हुशाल जातात, वय ना? तो म्हणटा ती पेकोवणी बरो जावपाची एक किस्कूट कशें, तितूंक आसा आनीक जायत्यो वस्तू ज्यो देवान करून दवरलेल्यो आसात. जरी तर आमकां ताची वळख आसा, देवान आनीक जायत्यो वस्तू करून दवरल्यात म्हूण, जाल्यार म्हणटा आमी कितली खुशाल आसतलीं. कितें जालां आमकां खबर ना. ताका लागून आमची मागणी कितें? एक दीस देव बरो करतलो. देवा म्हाका बरो कर, ओ देव म्हाका दितलो. आमची मागणी चुकीची जाल्यात नको आसतना देवाचें उतर. सो देवान आमचो इतलो मोग केलो, आदी फुडें तो तुवें कितें बरें केलां, आमी कितें बरें केलां म्हूण तो बरें करतलो आतां म्हणोना. आमी पाड केलोलें आसतनाच तो आपूण आदी फुडेंच बरें करून दवरलें क्रिस्ताच्या मरणा उद्देशी. क्रिस्तान आमचे पासत आमचें फारीकपण आपल्याचेर घेतलें आनी ताका लागून ताका मेवलो इनाम, आनी तो इनाम काडलो तेणें आनी आमकां दिलो. ताका म्हणटात सगळें जें कितें आमकां गरजेक जाय आसलें तें. Praise the Lord. Please listen to this very carefully. Christian life is no longer asking God to give me this and give me that, but Christian life is looking into the map and taking what belongs to you, which has been deposited in your account. And this is the map. This is the map. Hello, this is the map. If you know this map, you know what's deposited in your account. If you don't know this map, you will live a life of a beggar. But praise God, if you know this map, you live a life of a believer, and everything in the kingdom of God operates through believing, not begging. Children of God are not beggars. Children of God are believers. Hallelujah. Ask your neighbor, who are you? Beggar or believer? विचार तुझ्या शेजाऱ्याक, न्हिदो नाकात सकाळीं फुडेंच. विचार तुझ्या शेजाऱ्याक, तूं कोण? तूं भिकारी ओ स्वत मानपी ओ भावार्थी? भावार्थी म्हळ्यार कितें? देव करतलो ओ देवान केला म्हूण स्वत मानता, देवान दिला म्हूण स्वत मानता. How do I believe? I believe through the scriptures. क्रिस्ती जिवीत आतां मागपाचें उरोंक ना, क्रिस्ती जिवीत आतां स्वत मानपाचें उरलां. ह्या पुस्तकांत पळोवन देवान जें कितें करून दवरलेलें आसा तें मेवलें म्हूण स्वत मानपाचें. Christian living is to learn how to withdraw what is in the deposit. क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार काडून जें कितें देवान करून दवरलेलें आसा, घालून दवरलेलें आसा तें स्वत मानून काडूंक मेवलें म्हूण आपल्याक. And that becomes a big problem. देवान आमच्या करून दवरलां, पूण आमी क्रिस्तांवां कितें घेवन बसलोलीं हांवें फायल्यो कोणें करून घातला. देवान करून दवरलेलें आसा आमकां बरें बरें, पूण आमी घेवन भोंवतात एक फायल, कोणें सांगतात ते कोणें करून घातलां दिसता. Hallelujah. Have you ever gone to the bank?
कोणूय केन्ना बँकांत गेला सद्दां बँकां आसताय Okay. काम कोत्ताय ती म्हणटा Okay, when you go to the bank, you ask them your balance. What's the deposit in your account? जेन्ना आमी बँकांत वयतात तेन्ना आमी आमचे तपासतात कितले उरल्यात ते कितले आहा ते. Let's say you got 5 lakhs in your account. धरया 5 लाख तुजेशी आहात. Will that person show you 5 lakh rupees? जरी तर तुजेशी थिंगा बँकांत 5 लाख आहात तो तूं येयले म्हणटकूच पोतो काडून दितलो हे 5 लाख हे तुजे म्हणून. Or will he just press it on the printer and give you the printout and there you will see 5 lakh on the credit side? वो तो फकत तुका पळयतलो तुजो अकाउंट नंबर घेतलो तेजे कंप्युटराचेर चॅक करतलो आनी तें तिणें तें बरयलोलें आसा तें तुका सांगतलो. And somebody from abroad told you that he has deposited another 10 lakhs in your account. आनी भायर सान तुजी कोण आहात तेणी तुका सांगलां की 10 लाख आनी कोण घातल्यात म्हूण तेणी. So when you went there, the person said the 5 lakh was a deposit, just a balance which was about 3 days back, but now the total amount is 15 lakhs. आनी तो बँकवालो तुका सांगतलो 5 लाख तुजे 3 दीस पयलीं जे आसलोले ते आनी आतां नवे तुका दिसती पडटात ते हिंगा 10 लाख म्हणजे टोटल 15 लाख तुजेशी आसात. So he's going to give you 15 lakhs and show you this is your money. सो तो भितरलो पोतो काडटलो आनी 15 लाखांच्या मुखार तुजेशी दवरतलो आनी सांगतलो हे तुजे दुडू. ओय वो ना ती बँकांत वचून ती बँकांत वचून ओय वो ना बँकांत तो दाखयतलो तुका दुडू काय सांगतलो वाचून ते कंप्युटरा वयले. Just using the paper. He will remove a printout and give you 15 lakhs. Just a paper printout. आनी तो काडटलो आनी तुमकां एक पेपर दितलो जें कितें बरयलोलें आसा ताचें. And it will be in black and white. आनी तेजेर बरयलोलें काळें आनी धवे उतरांनी बरयलोलें आसतलें. But we will believe this printout so quickly. आनी तें पळयताच फोन मारले रोखडे चाक. And now you will begin to issue different kinds of checks because you are believing this printout. आनी हे पेपराचेर जें कितें बरयलोलें आहा तें वाचून रोखडे जेंका कोणाक पयशे फारीक करूंक जाय तेंकां रोखडो चॅकी करूंक सुरू जातले. Because we have been trained in the world to believe the printout. संवसारांत आमकां शिकयल्यात पयशे दिसती पडोंक गरज ना पूण पेपराचेर बरयलोलें आसा जाल्यार स्वत मानपाक पयशे आहात म्हणून. But from childhood we have been trained that this book is a story book. It is a story book. It is a story book. But that's not the truth. This book is a printout from heaven. This book has been printed by the blood of my Lord Jesus Christ. हालेलुया. जे संवसारान दोतोरान पेपर बरोवन दिता तो स्वत मानतात आमी दोतोरांचो रिपोर्ट स्वत मानतात. बँक जो तुजो स्टेटमेंट दिता तुजेशी दुडू कितले आहात ते स्वत मानतात दुडू पयना आसतना. हालेलुया. पूण हे पुस्तक पवित्र पुस्तक आमकां स्वत मानपाक अवघड लागता कित्याक आमकां शिकयला हे काणयो. माय रातची बसता आनी काणयो सांगता. बायबल घेता आनी नोहाची काणी मागीर दाविदाची काणी मोजेसाची काणी Joseph. आनी जुजेच्यो काणी सपनेकार जुजेच्यो आनी आमकां हें केलां काणयेचें पुस्तक. पूण हें बरयलोलें आसा स्वर्गीचें पुस्तक जेजून आपल्या रोगता उदेशी हें बरयलां तें आमी स्वत मानूंक गरज आसा. हें काणयेचें पुस्तक न्हय. Hallelujah. For me, this book is the body of Christ because the Bible says the word became flesh. And this is the word of God. Hallelujah. This is not a story book. If this was a story book, then it should have been said, this is a word of man. But every time you read the Bible, the end says, this is the word. This is. And this morning I just opened the Bible and showed you a deposit in your account. Hallelujah. तर हे काणयेचें पुस्तक न्हय हे म्हणटा न्हयच देवा हें खरें देवाचें उतर हें म्हणटा म्हाका मास जेजूचें. हालेलुया.
ही जावन आसा जेजूची कूड म्हणटा. कित्याक देवाचें उतर कितें जालें सायबीण मांयच्या कुसव्यांत? मांस जालें. हे मांस, ही कूड जेजूची. हालेलुया. हे न्हय काणयेचें पुस्तक. When you hear the word of God, जेन्ना आमी आयकतात इगोर्जेन देवाचें उतर, आयज आमी सगळीं मिसाक वचोन येयल्लीं आहात. याज्ञिकान वयर काडून कितें म्हणलां मागीर? हे जावन आसा शुभ वर्तमान. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. हालेलुया. बरी काणी म्हूण सांगलां ना, बरी खबर. hallelujah. When we listen to this word, हें जेन्ना आमी उतर आयकता, I just forgot what I wanted to say. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I missed it. Praise God. Hallelujah. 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 This word became flesh. हें उतर, हेंच उतर, देवाचें उतर सायबीण मांयच्या कुसव्यांत मांस जालें. Thank you, Holy Spirit. Every person seated here will be saying, I believe this word. सगळीं जाणां आमी जीं बसलोलीं आसात तीं आमी म्हणटलीं, मानून घेतात आमी हें देवाचें उतर आमी स्वत मानता. Do you know what is the meaning of the word believe? स्वत मानप म्हणजे अर्थ कितें तो खबर आहा? Every time I say I believe, my action must correspond to the message. जेन्ना हांव म्हणटा, डेफिनेशन बरयात स्वत मानपाचें. हांव जेन्ना कितेंय स्वत मानता म्हणटा, जावं देवाचें उतर स्वत मानता म्हणटा, हांव कितें दाखोवंक जाय? म्हजी कोरन्यो कितें स्वत मानता तें करूंक जाय. म्हजी कोरनी जावपाक जाय. जें कितें स्वत मानता तेजे वयल्यान. That deceived the church. देवचारान आमी जी इगोर्ज माता आमकां फटयल्या. He has brought in another concept. तेणें आनी एक तरेचें दुसरे भाशेचें चिंतप तयार केलां When देवचारान. the word of God is preached and people who hear it, they say, I believe it. असलें चिंतप तयार केल्लें आसा. जेन्ना देवाचें उतर परगट जाता, असलीं चिंतनां करून म्हणपाचें, ओय हांव स्वत मानता. Actually speaking, you do not believe it, खरेपणी हांव तें स्वत मानिना, but you only agree on it. पूण हांव फकत मानून घेता. ओय रे देवाचें उतर, You agree to it. हांव मानून घेता. The difference between agreement and belief is मानून घेवप आनी स्वत मानप हितूंत फरक आसा. that I know, I have the knowledge of this word. Yes, by the wounds of Jesus, I am healed. Yes, yes, I मानून know. घेवप म्हणल्यार ओय जें कितें बरयलोलें आसा तें हांव जाणा. हांव I जाणा. know, I know. म्हाका खबर आहा जेजू मेला I know उर्साचेर, that Jesus जेजूचे died. कुडीचेर घाये पडले. I know that आनी Jesus तेका- was wounded, and I know by his wounds I am healed. हांव जाणा जेजूचे कुडीचेर घाये आसले आनी जेजूच्या घायांनी हांव बरो जाला म्हूण हांव जाणा. But when a person believes, पूण जेन्ना मनीस स्वत मानता, the person gets into action. जो मनीस स्वत मानता तो फकत मानून घेन हाली उलयत रावना, पूण तो कोरनी कोत्ता. He moves into action. तो कोरनी करूंक भायर सोदता. Every time a person believes, there will be two things with him: जो मनीस कितें स्वत मानता ताच्या जिवितांत दोन वस्तू दिसती पडटल्यो. joy खुशालकाय, संतोष and peace. आनी शांती. When these two things are with you, जेन्ना तुज्या जिवितांत तुका तपासून पळय, तुज्या जिवितांत तर संतोष आसा आनी शांती आसा, then that person is believing. जाल्यार कळोन येता तूं स्वत मानता म्हूण देवाचें उतर. But if the person doesn't have that joy and peace, जरी तर आमचेशी दिसती पडना संतोष आनी शांती आमच्या जिवितांत, then that person is agreeing with the word, speaking the word, but has not yet believed the word. जाल्यार कितें सांगता, आयकलां तें हांवें मानून घेतलां पूण स्वत मानूंक जायना. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. How many of you truly love Jesus? कितलीं जाणां खऱ्यांनीच जेजूचो मोग कोत्तात? You know, when you love somebody, the whole day you are thinking about your lover. जेन्ना तूं मोग कोत्ता कोणाचोय, आख्खो दीस रात तुका त्या मोगाचो उगडास येता. You keep on remembering what she said to you, what he said to you. आनी तेन्ना जो कोण मोग कोत्ता ताणें कितें म्हटलोलें आनी तुवें ताका कितें सांगलें, ह्यो सगळ्यो वस्तू उस्तूंक लागतात. Hallelujah. हालेलुया. Let me give you one more scripture that will bless you. आनीक एक पवित्र उतर तुमकां दिता. Where did I keep my iPad? Colossians chapter 2, and then we will sing a beautiful song.
because then the song will come from your heart. Colossians chapter 2, verse number 14. कोलोस्कारांचो अभिसूर 2 वोळ 14. If there is anybody here who is thinking that there is any occult, witchcraft, black magic, or anything done on your life, praise be to God, it's time for your freedom. जरी तर तूं हांगा अशें चिंतता बसून की तुजेर वो तुज्या घराब्याचेर वो तुज्या आज्या पणजाचेर कोणें कितें केल्लें, गाडयापण केलां वो जादू मंतर केलां वो कितें कितें केलां अशें म्हणटकच तुका दिसता जाल्यार हो वेळ तुजो सुटका मेळपाचो. Hallelujah. I can see in the spiritual realm the demons are already screaming and saying, don't pick up that scripture. आपणाक म्हणटा कळोन येता की देवचार किल्लांट्यो मारता हें शिकोय नाका म्हण तुमकां. कित्याक जायते जाण ताच्या बानपासान ताच्या गुलामपणान सांपडलेलीं आसात कोणें कितें करून. The Bible says when the word abides in you, you shall know the truth and the preacher will set you free. देवाचें उतर कितें म्हणटा, जेन्ना देवाचें उतर तुज्या काळजांत तूं बाळगून दवरता तेन्ना सोत तुका कितें तें कळटलें. देवान तुज्या पासत कितें केलां तें कळटलें आनी मागीर तुका जो कोण शुभ वर्तमान परगट करता तो तुका येतलो आनी सोडयतलो. The preacher will set you free. देवाचो मनीस तुका सुटका दितलो अशें म्हणलेलें आसा. I thank God Jesus never said the preacher will set you free, because there are very few preachers in town. But praise be to God, the Bible says the truth. So if you want to be free from anything, then you don't need a preacher to come and pray over you. You need a preacher to reveal to you the truth. And when you get the truth, that truth will set you free. Hallelujah.